स्तोत्र 143 देवाच्या गोपांत आसरो. मुझे मागणे आयकून घे सर्वेस्परा, मुझे विणवणेक कान दी. खऱ्या उतराचो न्यायनितीचो तूं, तर म्हाका जाप दी. तुज्या चाकराची परिक्षा करूं नाका. जिव्या मनशां मदलो एक पर्यान तुजे नदरेक पातकावीन मेळचो ना. दुस्मान म्हजे पाटीक लागला, म्हाका दोत्तोरेर घालून मुस्तिता. मागा मरून गेल्या सारको कालोकांत म्हाका बुडून दवरता. विरून वेता जीव म्हजो, आंकांतान काळीज म्हजें विरगोलां. गेल्ल्या दिसांचो उगडास येता. सगल्यो तुज्यो कण्यो मनांत घोळयता. तुजी कर्तुत्वां नियालता. तुजो आदार मागूंक हात जोडटा. उदकाक मोत्ता तसले जमनी परी म्हजो आत्मो तुकाच ताणेला. वेगीं पाव सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. म्हजो जीव विरून वेता. तुजें मुखामोळ म्हाका लिपोव नाका. नाजाल्यार हेरां भाशेन फोंडांत पावतलों. हांव तुजेर विस्वास दवरतां म्हणून फांत्यार तुज्या मोगाची खुणां म्हाका दी. म्हजें काळीज तुका उबारतां देखून बऱ्या मार्गार घाल म्हजीं पावलां. म्हज्या दुस्मानांच्या हातांतलो म्हाका वाटाय सर्वेस्परा, तुज्या गोपांत आसरो घेवंक पळून आयलां. तूं म्हजो देव देखून तुजी खोशी करूंक म्हाका शिकय. तुजो दुलोब स्वास सोडून सपाट जमनीचेर म्हजीं पावलां घाल. तुज्या नांवा खातीर सर्वेस्परा म्हजो जीव सांबाळ. तूं विस्वाशी देखून म्हाका धुमाल्यांतलो निवार. तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हणून म्हज्या दुस्मानांचो नास कर. म्हाका पिडापीड दितल्यांक बसमून उडय, कित्याक हांव बाबडो तुजो चाकोर. देवाचें उतर हें.